देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. म्हजे पासत आपलो जीव वगडायता तो मनीस तो जीव सांबाळटलो. आयच्या शुभ वर्तमानांतल्या ह्या वळीचेर आमचो नियाळ करुया. जेजू आमकां रक्त साक्षीदाराचें मरण मरूंक आपयना, पूण आमचे पासत ताची इच्छा आसा ती जाणा जावन घेवपाचो प्रयत्न करूंक सांगता. देवाची इच्छा पुराय केल्यार ताका मानवता तसलें जिवीत आमी जियोंक पावतलीं. देवाची इच्छा कितें गाय म्हूण जरी आमच्या मनान प्रश्न आसात तर मोग, दया, काकलूत आनी भोगसणें जावन आसा ह्या प्रश्नाक सोबता तसले जबाब. निमाण्या दिसाक आमचें जिवीत एक भेट कशी देवाक दिवंक आतांच आमी प्रयत्न करुया. मागुया. मोगाल बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची कोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळो सोर. पवित्र राव, खुशाल राव.